हितेश तळावलीकर. हितेश बाब सगळ्याक आवाज कसो आसा लोकसभेत? आवाज सगळी पार्टीला एकदम बरो आसा. साम नेटान चालू आसा आनी असो आसपाकूय जाय. एडवांटेज कोणाक आसा हिंगा मतदारसंघात ह्या मतदारसंघात? हांगा पार्टीच्या तुगेली कोणा एडवांटेज ते सारकें अजून कितें आहा अजून प्रचार आतां कॉमेच जाल्ले कडेन आहा कळ्ळें तुका. म्हणटकीर आतांच आयची तारखेन कोणाच्यान कांय सांगपा जावपाना कोण वयर आसा कोण सकयल आसा. ताका मातसो टायम वतलो आनी तेन्ना ते पिक्चर मागीर क्लियर जातलें. पूण सद्या अजून तूं गणीत कांय मांडूं शकना. खासदार कोण आसा सद्याचो खासदार कोण तो जाणा तूं? हय आमगे एक प्रेजेंट न्ही हो आमगे सारदीन बाब न्ही. कितें काम आसा मतदारसंघात तुमच्या कितें? आसा काम आसा. आतां फाल्यां कोणी जिखोनी त्या खासदारान तुमच्या खातीर कितें करचें मतदारसंघा खातीर? बऱ्यांतली बरी डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट गोंयांत हाडचे आनी गोंयाची बरी सामकी नेटान उदरगत जाता त्या प्रमाणे ताणें पावली उचलची आनी सगळ्या ताका ताजे खासदारकीचो सगळे लोकांक लाभ जावचो.